हाय एवरीवन, आय एम बॅक विथ माय अनदर व्लॉग. सो आयची सकाळ ज्योतिबाकसून स्टार्ट जाली. सकाळी उठली, फ्रेशन अप बीन जाली आनी देवळान वचपाक भायर सरली. आनी हांगासर आमी फुलां बीन घेतली, वोटी घेतली आनी सोमती वचोन लायनीन उबी रावली. आनी हो पळयात देवळाचो भायल्यान व्ह्यू. तुमकां खबर आसतलें ज्योतिबा सगळे पिंक गुलारानूच भरलेले आसता, बट पावसाच्या कारणान थंयसर पिंक नासले. आनी हो पळयात भितून मेन देवळान. मागीर आमी दर्शन घेतलें आनी भायर सरली. हांगा पळयात, हांगा खूबच पावस पडला सो दिसता. देवळांतल्यान भायर सरतानाच तुमकां एक थंय शॉप गावता. तितून तुमकां मुर्त्यो गावतात, गुलार गावता, चिरमुल्यो गावता, चणे गावता, तिळगूळ गावता, लाडू आसा, पेडे आसा. हो सगळो तुमकां प्रसाद थंयसर गावता. तेच्या उपरांत आमी मागीर भायर सरली आमच्या नेक्स्ट लोकेशनार वचपाक. वयच्या पयलीं आमी थंयसर चाव बीन घेतली आनी मागीर भायर सरली. आनी आमचें नेक्स्ट लोकेशन जावन आसा कोल्हापूर. कोल्हापूर म्हटल्यार शॉपिंगेक लागून खूब फेमस आनी दुसरें म्हटल्यार महालक्ष्मीच्या देवळाक लागून. इफ तुमकां कोणाक बजट फ्रेंडली शॉपिंग करपाक जाय जाल्यार तुमी कोल्हापूर येया. तुमकां थंयसर खूब रिजनेबल रेटी मेळटल्यो आनी सगळें सामानूय मेळटलें. मागीर आमी गाडी बीन पार्क केली आनी सोमती गेली देवळान वचपाक. आनी हांगासर तुमकां देवळा कडेनूच ओटी गावता, फुलां गावता. सो आमी ते बीन घेतले आनी भितून सरतना ही पळयात काय बरी कमळां फ्रेश सारकी ती विकपाक आसतात थंयसर. ती तुमकां जाय जाल्यार तुमी व्हरपाची. आनी आमी वचोन सोमती लायनीक उबी रावली. आनी हेंकां दोगांयकूय पळय, हे दोगूय फुडें पावले आनी आमी उरली फाटीं. हे पळयात, हे भायल्यान देवळाचो व्ह्यू काय बरो दिसता पळय. आनी हो भितूंतल्यान हे पळयात देवीक ते न्हेसयतात. आनी ही पळयात महालक्ष्मी देवी. आनी हो भायल्यानसून व्ह्यू देवळाचो. भायर सरतना तुमकां थंयसर प्रसाद दिता आनी इफ तुमकां कितें फोटो बीन घेवपाक जाय देवीचो जाल्यार हांगासर आसा. आनी हेंचो महाप्रसादूय आसा. सो आमी आतां वयताली महाप्रसाद जेवपाक. वयता आसतना हांगा पळयात कितली फ्रेश फ्रेश फुलां आसली. जेयली बीन आमी आनी भायर सरली आमच्या नेक्स्ट लोकेशनार वचपाक. आनी आतां आमी पावल्या बाळू मामा. हे पळयात हो बाळू मामाचो व्ह्यू आनी हो देवळाचो भितूंतलो व्ह्यू. मागीर आमी पांय बीन पडली आनी भायर सरली. हो पळयात भायरसून व्ह्यू. डॅडी म्हणपाक लागलो एक फोटो काडया म्हणून. एक फोटो बीन काडलो आमी आनी मागीर आमी भायर सरली डॅडीच्या फ्रेंडागेर वचपाक. आतां आमी डॅडीच्या फ्रेंडागेर येयला आनी तेंचो देवारो पळयात कितलो सुंदर दिसता सारको. आनी आयच्या खातीर इतलेंच गायज. हांव मेळटा तुमकां नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन शेअर, कमेंट, सबस्क्रायब एंड लायक टू माय यूट्यूब चॅनल. बाय.